सो तुवें लोकांक फटोवंक तुवें केलां. तुजें म्हणजे देर इज नो वे दे कॅन पास दीस. मराठी गोंयची आसली भाशा म्हणून ही जावन आसा एक फट. एकाच समाजाक पॅसिफाय करपाचें हो आमकां प्रश्न पडला. कांयच समजना कित्याक सगळे उगी आहा देवनागरीवाले. मराठीक आमचो विरोध. देवनागरी लॉबी जी सरकाराचें अनुदान खाता, सरकाराचे ग्रांट्स घेता, अवॉर्ड्स घेता. बीजेपी निवडून येता हिंदू समाजाच्या वोटाचेर आनी मराठीच्या समाजाच्या वोटाचेर. पूण तेणी एक स्टेटमेंट करूंक ना. कोणाचेर वेलिंगकराची नाटकां कोत्ता ती फकत ती आमची लोकां गोंयकारां मदें शांती जी आसा ती फोडपाक. रायवल चालू आहा लँग्वेज मराठी कोंकणी म्हणून, सो ताजेर तुमी कितें सांगूंक सोदता? म्हजें नांव केनेडी आफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. आतां काल पयर बोवाड चल्ला मराठी पोत्तून मराठीचो वाद चलता पोत्तून ती ऑफिशियल लँग्वेज करची म्हणून. हो भाशेचो विशय 1986 वर्साक व्हडलें आंदोलन जालें. तेन्ना गोंयच्या लोकां मदें स्टेट करचे तेन्ना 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 थाराव घेवचो आसलो खंयची भाशा करची ती. तेन्ना दोन वाटेनी लोक झगडटालो. एक वाटेन कोंकणी जाय म्हण, दुसरे वाटेन मराठी जाय म्हण. आनी तेन्ना व्हडलें आंदोलन जावन आमचे 7 जाण मारतीर मेले कोंकणी पासत. आनीक सरकारान इन 1987 तेन्ना कोंकणी गोंयची ऑफिशियल राजभास म्हणून हो राजभास कायदो पास केलो. सो गोंयांत आयज पसून 40 वर्सां जालीं फकत एकूच राजभास आसा आनी एकूच राजभास आसूंक जाय आनी आसतली. मराठीक आमचो विरोध ना. मराठीक ताजो फावो तो जागो दिला एज अ कोर लँग्वेज इन द स्टेट. सो म्हाका दिसता तेमी तेजेर खुशी आसूंक जाय. दुसरो पॉयंट, काल ते मिटिंगेंत वेलिंगकरान म्हणलां मराठी गोंयची आसली भाशा म्हणून ही जावन आसा एक फट. इट्स अ हिस्टॉरिकल लाय. आमचे सेन्सस आदलें सेन्सस आय थिंक 2011 तो काडून पळयत गोंयचे हार्डली 23% पॉप्युलेशन आदल्या सेन्सा प्रमाणे मराठी उलयता. ते म्हाका दिसता आतांचे सेन्सर काडल्यार म्हाका दिसता 18% जालां आसतलें. पूण कोंकणी ही आमची भास सगळे गोंयकार नीज गोंयकार उलयता. सगळे मराठीवाले जे उलयता तेय कोंकणी जाणा. सो आनी कोण गोंयान सान भायर सान येयल्या तेय आतां कोंकणी उलयता. सो कोंकणी सगळ्याच्या तोंडार आहा आनी ती आमची माय भास. तुमकां आतां कोंकणी आनी मराठी जे इश्यू जाल्ले आतां इलेक्शना टायमारूच ताणी मांडल्या पयर लोया म्हणटा. सो तुमी कितें म्हणटा? दॅट इज व्हेरी क्लियर. ताका हो विशय आतां कित्याक काडूंक जाय आसलो? ताणें कितें अल्टिमेटम दिला बीजेपी सरकाराक? तो म्हणटा बीजेपी निवडून येता हिंदू समाजाच्या वोटाचेर आनी मराठीच्या समाजाच्या वोटाचेर. सो तो एके भाशेन धमकी कशी दिता बीजेपी सरकाराक? ताणें अल्टिमेटम दिला हे निवडणूक जावची पयलीं एसेंब्लीची फुडली तेज्या पयलीं मराठी राजभास करची म्हणून. अरे म्हजो प्रश्न वेलिंगकराक, तुका तर ही राजभास करून तुवें पयलीं एसेंब्ली काबार जावची पयलीं घालूंक जाय आसली. तेंच्यांनी सरकाराच्यान आतां एसेंब्ली काय ना फुडाराक. सो तुवें लोकांक फटोवंक तुवें केलां. तुजें म्हणजे देर इज नो वे दे कॅन पास दीस. सो फकत तुजें हें सगळें तूं आतां ही नाटकां कोत्ता ती फकत ती आमची लोकां गोंयकारां मदें शांती जी आसा ती फोडपाक आनी वोटां गोडे ताका बीजेपीन फुडें काडला टू पोलरायज द वोट्स. बिकॉज आनी कोण तेणेंच सांगलां न्हू BJP is getting votes from the Hindu community and from the Marathi community. So they are threatening him maybe in a way that तूं आमकां आश्वासन दी आमी तुका वोट घालतले. And that is what the BJP is going to do. BJP might say them, okay, you all vote for me, I will make Marathi. So we have to be very careful about this. सो आतां तुमी गोंयकारांक कितें एक मॅसेज दिवंक सोदता? जे आतां भायर चलता लँग्वेज तशें आतां गोंयांत जावपाक जायना म्हणून तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता? ना हें झूज चालूच आसा. 40 वर्सां हो इश्यू सेटल जाल्लो लँग्वेजीचो. आमचो लिपयेचो विशय सेटल जावंक ना. आमकां एक्चुली कॅथलीक समाजाक भायर उडयले तेन्ना. म्हणजे तेन्ना आमची युनिटी पळय आहली दोनूय समाजांची, हिंदू आनी कॅथलीक समाज एकठांय रावन ही कोंकणी भाशा केलेली. बट आमकां
हे देवनागरीवाल्यांनी तेन्ना फुटयले आनी ही एक फूट घातली एकवटाचेर. तेन्ना आमी एकवटार रावून आनी मराठी सायडीन दवरली म्हणजे एज अ को लँग्वेज. आयज 40 वर्सां जालीं रोमी लिपीचेर अन्याय आसा. खरें म्हणल्यार कोंकणी इन देवनागरी आनी रोमी लिपी ही जावन आसा म्हणजे हें दायज गोंयकारांचें द कल्चरल आयडेंटिटी ऑफ गोवन्स. हे दोनूय लिपयांतल्यान कोंकणी चलता आनीक हें पयलें सारकें जावंक जाय. आनी हे थंय दोनूय समाज एकठांय आयले. हे आमचे कितें डिफरन्सीस आहा आमच्या इस्कॉलांनी घालून वा आनी कितें उपाय काडून हे दोनूय समाज तर आयले. मराठी भाशा केन्नाच गोंयांत राजभास जावची ना. आतां कितें आहा आतां आमीच नको तेन्ना आतां तेणें येदो वेलिंगकरान स्टेटमेंट केला. आतां समाजाच्या मळार पळोवंक गेल्यार देवनागरी लॉबी जी सरकाराचें अनुदान खाता सरकाराचे ग्रांट्स घेता एवॉर्ड्स घेता पूण तेणी एक स्टेटमेंट करूंक ना कोणाचेर वेलिंगकराचेर वो ते मराठी मुवमेंटाचेर कांयच तांची ओडचोड ना. म्हणजे आर डे कॉम्प्रोमायज ऑन दीस इश्यू. तेन्ना 1987 कॉम्प्रोमायज जाले ते. आतां हें दुसरें भितरल्यान तेंचें हेंच कारस्थान चलता. ती भाशा दोनूय भाशा करपाच्यो म्हणजे एकाच समाजाक पॅसिफाय करपाचें वो आमकां प्रश्न पडला. कांयच समजना कित्याक सगळे उबी आहा देवनागरीवाले. आनीक आमी जे भायर पडलेले आहा जे कोंकणी मनीस एक्चुली क्रिस्तांव समाज जाणें वो ही कोंकणी भास इतले तेंप झगडोन आनी आजून पासून आमकां दूख भोगता मराठी जाता म्हणल्यार. आमकां मराठी एज अ लँग्वेज नो प्रॉब्लम बट ऑफिशियल लँग्वेज नाका. आनी आजून पासून आयज आमी स्टेटमेंट दिला ग्लोबल रोमी लिपीन. सोशल मिडियामाचेर गेल्यार चडशे आमचे क्रिस्ती समाजाचे लोक बोवाळ मारता नाका मराठी नाका आनी कितें. सो हो आवाज देवनागरींतल्यान म्हाका येयना. सो आर डे कॉम्प्रोमायज. सो आमचें कितें म्हणणें हो तर फुडाराक हो प्रश्न मराठीचो सॉल्व जातलो. दोनूय समाज हिंदू समाज आनी क्रिस्तांव समाज दोनूय एकठांय येवन हें पळय लिपीचें आमचें कितें लिपयांचें कितें प्रश्न आहा तो एकठांय सुटावो करून आमी तर एकठांय रावत. हो मराठीचो पळय येता केन्ना केन्नाय 10-15 वर्सांनी हें बंद जातलें. आनी म्हाका खात्री आसा म्हाका एक खात्री आसा हें जावंकूच जाय. कित्याक हे आमचे व्हडले प्रश्न. आमकां फकत एक आमचो डिमांड आसलो एक आमची रोमी लिपी एक इस्कॉलांनी 8-7 भुरग्यांक शिकोवंक दिवचें म्हणून पूण ते आयकना. बट इट्स टायम फॉर द देवनागरी लॉबी कम टू एन अंडरस्टँडींग दॅट आमी तर दोगांय आसल्यार दोनूय समाज बराबर आसल्यार हें आमकां दुसरी लँग्वेज गोंयांत केन्नाच जावची ना. सगळ्यांनी एकठांय येवंक. तसोच म्हजो एक उलो सगळे गोंयकारांक घडटा जाल्यार म्हाका दिसता आय डोंट नो वेदर द देवनागरी लॉबी इज कॉम्प्रोमायज्ड ऑन दीस. सो म्हाका दिसता आमीच आमची कोंकणी राजभास कशी सांबाळची पडटली. सो हांव ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाच्या नांवान तुमचे कडेन मागतां तुमचे एक विलेजीन एक मिटींग घडोवन हाडूंक. एक मिटींग कोंकणी भास हेजेर निशेध मारूंक. ना जाल्यार तुमचे ग्रामसभेनी तुमी एक रेजोल्युशन पार करचें आमकां मराठी भाशा ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान घातलेली नाका. हें काम करचें. हो म्हजो उलो तुमी सगळीं आयकतले म्हूण देव बरें करूं म्हणटा. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो याद पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी स्मार्ट गेम. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. आवडतो. गुरुजी गाडी जाली एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.